पणकुजे फिरगजकारांनो, हांव तुमकां जुबल्या विशयांत बरी खबर दिवंक संतोश पावता। आमच्यो जुबल्यो फाल्यां आयतारा दीस सांजेर 5 वरार दिसाचेर आरंभ जाता। उपरांतले कार्यक्रम तुमकां कळीत आसा। हांगासर हांवें सांगपाचो विशय आमच्या योजना विशयांत। आमी हाती घेतलेली योजना तुमी जाणात, इगर्जेचें पेंटींग, एक स्मारक आनी एक मेडिकल फंड। हातूंत इगर्जेचें पेंटींग जालें, मेडिकल फंड आमी फाल्यां उद्घाटन करता, स्मारक सकाळसायन जातलें। आनी हाच्या सांगाता लोकांच्या गरजेक थोडी योजना आमी हाती घेवंक आमी प्रयत्न केल्ली। दाखल्याक आमची द्वारा लागीं आसली ती वाट, ती वस्तू कश्टांची जावन आसली, ती सोबीत नातली, आकर्षित नातली, इंटरलॉकल ही वाट आमी आतां बरी केल्या। सांगाताच आमच्या इगर्जेक लायट्स, बरे बरे लायट्स आमी घालना, उसवाड तो आनीक बरो फांकोयशे जाला। उदक पिवंक एक आमी एक वेवस्था केल्या। सांगाताच थंयसर व्हडली 2 फॅनां घाल्यात आमी, आमकां गिमांत सुद्दां आसता, ते देखून ही 2 व्हडली फॅनां आमी घाल्ले वरवीं आमकां बरें वारें थंयसर येवंक कारण जालें। सांगाताच आमचें कॉम्पाउंड इल्लेशें नितळ करून एक पोंतोणी ताका एक आमी फातर बांदून एक बरें दिसचें बरें आमी केलां। मुखार हांगासर एक आमचें गार्डन, ल्हानशें गार्डन, ताका एक लोटस पॉन्ड म्हणटात, भुरग्यांक कितें आकर्शीत करूंक अशें भवानीपुरा म्हणटा आसतना एक आकर्शीत रितीचें आमचें एक परिसर जाला म्हणलो संतोश म्हाका। आनी आमी हातूंत पयलीं सांगलां जुबलेवाचें व्हडलें आचरण ना, कितें म्हणलें काम करूंक आमकां एक जुबलेव एक अवकाश, त्या देखून हो उद्देश आमचो जारी जालो म्हूण सांगूंक हांव संतोश पावता। हाच्या फाटल्यान कोण आसात? हाच्या फाटल्यान तुमी आसात। तुमी दान दिल्ले वरवीं ही कामां करूंक 7 दीस जालीं। म्हाका इल्ल्या पादेर बोगल्ले सुरवेर तुमची वस्तू म्हाका वळोवंक नातली। इगर्जेच्या पेंटिंगाचें काम करता आसतना जालें जाता की कितें जाता की म्हण पळोवन मागीर तुमी हांगासर जाल्लें काम पळोवन तुमी कितलो पयसो तुमी दिलो सगळ्यांनी म्हणलें बरें। विशेष पणकुजेकाराचें उदाहरण म्हणून आतां म्हाका कळना, आनी असलें उदाहरण म्हणून थोड्या जाणांक थंय थोड्या फिरकसांनी मात आसचें म्हणल्यार म्हाका दुखता। त्या देखून तुमी दिल्ल्या दान वरवीं ही आमची योजना फिरकसकारां पासत जारी जाला म्हणलो संतोश म्हाका आसा। आनी ह्या संतोशांत फाल्यां आमी आयतारा दीस सुरू आरंभ आमचें आचरण करचें। जुबलेवचे कार्यक्रम बरें जावंचे म्हणून हांव आशेतां। गांवांत आसल्यांनी ह्या फिरकजीत आसल्यांनी हातूंत वांटेली जावचें, आनी बरो गांवांत आसल्यांनी ह्या आमच्या कार्यक्रमांत तुमी ऑनलायनीचेर तुमी भाग घेवचे आनी अशें तुमचो संतोश तुमी व्यक्त करचो। देवाक अर्घ दिवंक एक अवकाश, त्या देखून सगळं आमी देवाक अर्घ दिवया। अपूर्बायेची फिरकस आमकां दिल्या, अपूर्बायेची फिरकसकारां आमकां दिल्यात, आनी अपूर्बायेची धान ही आमकां दिल्यात। सगळं संघटन जावन हें आमी येवजन केलां। देवाक आमी अर्घ दिवया। येया संतोश पावया, देवाक अर्घ दिवया। तुमकां सगळ्यांक तुमच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं।